भारतीय जनता पार्टीन ही आयोजित केलेली आसा आयज आमचे मुरगांव मंडळान आयज तिरंगा यात्रा तेच्या लागून आयज आमचे मुरगांवचे आख्खे युवक महिला आमचे सिनियर सिटीजन हे सगळे जण ह्या यात्रेक तिरंगा यात्रेक भागीदार जाल्लेले आसा। हे खूब उमेद दिसता कित्याक आयज इतले व्हड संख्येन कित्याक आयज आमी जेन्ना उगडास करता ही तिरंगा यात्राची जाल्यार जे आमचे देशाक लागून आनी आमच्या लागून जेंच्यांनी बलिदान दिल्लेलो आसा त्या उगडासाक लागून आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा आनी हो आमचो 10 तारखेच्यान स्टार्ट जाल्लो आसा 10 तारीख ते 15 तारीख पर्यंत 13, 14, 15 तारखेक हे हर घर तिरंगा होय आमचो प्रोग्राम आसलो जे आख्ख्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितली घरां आसा तेंच्या सगळ्यांनी आपल्या आपल्या घराचे आमचो इंडियन फ्लॅग सोडपाचो हे 3 दीस प्रोग्राम आसलो 13, 14, 15 आयज जी आसा ती आमची बायक रॅली आसा। परत फाल्यां आमची जी आसा ते आमचे जे स्मारक आसा जे फ्रीडम फायटरचे स्मारक आसा आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचो लेट नरेंद्र मयेकराचें स्मारक आसा थंयसर क्लिनिनेस ड्रायव्ह जातली। तेच्यात पयलीं तुमकां खबर आसतलें थोडे दीस पयलीं आमी कारगिलाचे यादेन हो प्रोग्राम केलेलो तशें आमचे जे भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रोग्राम आसा त्या प्रोग्रामी आमी करीत आसा आनी जशें सांगलेलें आसा नेशन फर्स्ट हो सदांच आमचो ध्यान आसता कित्याक नेशन फर्स्ट बाकीचे मागीर आमी सगळेतात आनी आयज ह्या रॅलीक लागून ह्या तिरंगा यात्राक लागून जो आमचो व्हड संख्येन सगळे आमचे मुरगांवचे लोक येयल्या कारणान हांव तेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद दिता। अशें सांगूंक सोदता की देश पयलो देशा फुडें आनी दुसरें कांयच ना कित्याक सांग आयज हे देश स्वातंत्र्य करपा खातीर कित्येक लोकांनी बलिदान केलें आनी तेची याद आयज सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी हे 10, 11, 12, 13, 14, 15 अशे 6 दीस आमी हे उपक्रम राबयतात आनी ते जेणे करून आतांच्या नव्या पिढीक आनी लोकांक सुद्दां देशा बद्दल जागृताय जावपाची देशा बद्दल प्रेम जागृताय करपाची हो एक प्रयत्न आसा आनी हो प्रयत्न आयज आमी सगळे रस्त्यार देंवन मुरगांवचे लोक सगळे MLAच्या नेतृत्वात हो कार्यक्रम सफल करता। आणि तुम्ही पळोवंक शकता आमचे मुरगांवाचे सगळे जाण जोश घेवन भायर सरलेले आसा ह्या रॅली खातीर। हे आमकां जे इंडिपेंडंट मेळ्ळा ते बेश्टे मेळोंक जाय खूब जाणांचें बलिदान आसा हितून आनी आफ्टर इंडिपेंडंट सुद्दां आमची इंडिया आसा ती खूब प्रोग्रेस केला डेव्हलपिंग नेशन म्हणून आमकां आयज वळखता सगळे जाणां आनी आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा खाली खूबशे बरें काम आमच्या ह्या इंडियन जाता हिंदुस्थानान जाता आनी आमकां सगळीं जाणां आमी तेंच्या बरोबर आसा तेंच्या बऱ्या कामान अशेंच आमचो नेशन आनी फुडें फुडें वचो इतलेंच मागता। युवा मोर्चा तशें मंडळ मुरगांवचे जे आयज बायक रॅली आयोजीत केला। आमच्या BJPचो एक धोरण आसा की पार्टी फर्स्ट आणि नेशन फर्स्ट पार्टी नेक्स्ट आणि नेशन फर्स्ट म्हणटा आसतना आमी हो 15 ऑगस्टा खातीर जी बायक रॅली काडला हे अवेरनस एक लोकां खातीर की आमकां देशाचो प्रेम आनी तुमकां आसचो येता ते काही दिसांनी आमचे घर घर तिरंगा प्रोग्राम जावपाचो आसा आनी इतलेंच सांगून म्हणटा की भारत माता की जय। आमी अरेंज केला पार्टीन सांगलें तशें आमी आयज सगळे आमचे युवा मोर्चान इनिशिएटीव घेवन येदो व्हडली आमी रॅली काडला। आमी कोणाकूच फोर्स करूना एक उतरां आमी जस्ट मेसेज दिल्ली आयज आमी तिरंगा रॅली काडपाक ते सगळे उमेदीन येयला आनी जे उत्साह आयज तेंचे सगळ्याच्या तोंडाचेर जे दिसता आयज आमी फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक मेसेज दिवपाक कितें 15 ऑगस्ट लागीं येयलो आहा आनी आमी जाता तितलो आमच्या सायडीसून एक देशा लागून एक सन्मान दाखोवपाचो।